For centuries, Goa's salt pans have been vital to the local economy, but their numbers have dwindled from over 100 to just 40. Opposition MLAs led by Viresh Borkar raised concerns over the decline of this traditional industry and urged the government to take action for its revival. Here's a look at the key exchange between the opposition and the Chief Minister. आयज खंय ना खंय हे जे सॉल्ट पेन्स आसा हे डिस्ट्रक्टिव जे जाता हे सिस्टमॅटिकली जो आमचो लँड प्रायस वाडटा आयज जाग्याचो इतलो दर वाडलेलो आसा जागो आमी कोणाक घेवपाक जायना सो सिस्टमॅटिकली एक लँड प्रायसाचो खंय ना खंय लॉबिंग जाता आनी ताका लागून हे सॉल्ट पेन्स आमचे खंय ना खंय काबार करपाचो षडयंत्र आसा स्पिकर सर. गोंयचे जे सॉल्ट पेन्स आसा हे डिसपियर जायत आसा आनी हे सिलेक्टीव जाला अशें म्हाका तरी दिसता की सर्टन एरियेजान सर्टन जाग्यांचेर सॉल्ट पेन्स खंय ना खंय एक्सटिंग जावन थंय भलत्यात कितें घडलां थंय 5 स्टार हॉटेलां जाल्या थंय आनी कितें कन्स्ट्रक्शन जालां अशें पासून घडलेलें आसा स्पिकर सर. मेन इश्यू असो आहा म्हणटा तो की सरकाराक वील जाय करपाक हें फक्त एक दिसाचें सेशन वावर कसो काडला तशें एक दर आतां उबें रावन मुखेलमंत्र्यान सांगलें ना आमी हें करतात तें करतात तें करतात आनी मागीर सगळें विसरलो जाल्यार कांय अर्थ ना आमी हांगा उलोवन आमी हांगा ओगीच वाफ काडटात आनी सोडटात अशें दिसता. म्हणटकीर हांव एक कॉन्क्रीट मागता म्हणटा तें अशें तुमी जर ही सॉल्ट पेनां आसात आनी हे गांव जर आसा ते प्रोटेक्ट करूंक सोदतात जाल्यार तांकां प्रिजर्व करपा खातीर प्रोटेक्टेड एरिया म्हूण डिक्लेअर करतले आनी करतले जाल्यार तुमी ते कशें इन्सेंटिवायज करतले. तरणाटे लोक कित्याक हे सॉल्ट करपाक धंद्यान येतले तांकां तुमी प्रमोट कशें करतले कित्याक तुमी टुरिजम प्रमोट करपा खातीर जगभर भोंवतात कोट्यांनी रुपया मोडटात आनी लास्टाक कोण ट्युरिस्ट हांगा येत ना. हें तरी जर दाखयलें जाल्यार गोंयची इंडस्ट्री म्हणून लोक येवंक शकता. हें करपाक तुमचे कडेन कोजंट प्लॅन आसा कित्याक मुखेलमंत्र्यान 6 म्हयन्याचे टायम दिला 6 म्हयन्यान तो फक्त सर्वे जाले म्हणटलो सर्वे जावन जायना कॉम्प्रिहेन्सीव प्लॅन बरोबर जावपाक जाय आनी म्हाका स्पिकर सर हाजे खातीर एक कॉन्क्रीट एश्युरन्स मुखेलमंत्र्यान दिवचें. फर्स्ट थिंग म्हटल्यार ते कितें म्हणटात इतलो त्रास काडटा आमी इतले म्हयने त्रास काडटात आनी बाय चान्स एप्रिलान जर मातसो पावस पडलो जाल्यार अख्खे जे तेंच्यांनी त्रास काडले मेहनत घेतल्या ती सगळी वेस्ट सो त्या वर्साचें अख्खें पीक तेंचें वयता. हांवें तांकां तेन्ना विचारलें तुमकां स्कीम सबसिडी कितें आहा तेंच्यानी म्हणून आमकां तसलें कांय मेळना म्हणून. सो म्हाजी एकूच रिक्वेस्ट आहा अशा प्रसंगार तांकां कितें तरी इन्शुरन्स स्कीम नाल्यार कितें तरी तांकां दिवचें कित्याक पारंपारीक हो धंदो आसोन ते इतले त्रास काडून जर पावस पडत जाल्यार ते काय सगळेच व्हांवून गेले तेंचे. दुसरो विशय आहा तेंचो तो जे बांद जे WRDन जे नालाज बीन आहात ते तेंच्यांनी दाखयले पायपां खंय खंय घालपाक जाय जेणे करून उदीक भितर सरना. हे कांयशे गोश्टी आहात जे WRDक घेवन करची गरज आहा कित्याक जर हे आमी तांकां प्रोटेक्ट करीत जाल्यार म्हाका दिसता ते वेवसाय करपाक फुडें सरतले. आतां उरल्यात आगारवाड्यांचे तांकां विचारलें हांवें बाबा तुमी कितले जाण करतात रे आजून उरल्यात ते 8च जाण म्हणजे आगर खूब आहात पूण 8च जाण हो धंदो करतात आनी 8 जाणांतले 2गूच जाण यंगस्टर्स फुडें सरल्यात हे परंपरा फुडें व्हरपाक. सो हेंकां खंय तरी आमी मोटिवेट करपाची गरज आसा आनी तेंचे दुसरें म्हटल्यार रेट खूब कमी आहात सो इतलो त्रास घेवन तांकां इतले कमी रेटीक परवडना सो तेचेरूय एक विचार करचो. आज जरी तर चोयल्यार ही इंडस्ट्री डिक्लायन कित्याक जाता जायते सांगता बेजिकली इनकम ह्या इंडस्ट्रीन चड ना. दुसरें कॉम्पिटिशन जे दुसरे इंडस्ट्री आहाय फ्रॉम द आयोडायज सॉल्ट आनी वर्सा वरोस जी डॅमेज जाता स्पेशली टू दी एम्बार्कमेंट्स एंड स्पेशली बिकॉज ऑफ पोल्युशन इज ऑल्सो वन मेजर इशू. पयले आसतालें गोंयांत स्पिकर सर दॅट मोस्ट ऑफ द पीपल नेवर लिव्ड इन दीस एस्टरी रिजन्स क्लोज टू दीस सॉल्ट पेन्स बट टुडे people are living within the vicinity of these thickly populated areas and these salt pans basically experience pollution from these anthropogenic activities. It's because worst म्हणटाय ते जे भाजयो आहाय आनी हे जे कसिनो आहाय जे सरकाराचे सगळे फ्रेंड आहाय हे कसिनो जे ऑयल सोडटा जी गार्बेज सोडटा उदकान जे सगळे पड वयता क्रूड ऑयल हेवी मेटल्स and this is a consequence because जे ब्राइन जाता ब्राइन जे सॉल्टाचे जे ब्राइन म्हणटाय ताका ब्राइन जे जाता it gets concentrated with these metals and this is also not healthy. because प्रश्न येता की should this rich tradition be taken forward? Should we continue this thing? One thing for sure is if the government does not intervene at the right time now, this definitely will not survive. दूसरे प्रश्न जो आता is how do we preserve? Honorable Vijay Sardesai suggested that can we put this Mitache Ogorai on the tourist map? Can it be part of our tourist site module?
salt pans also attract an array of bird life. We have about 495 species of birds in Goa, which is 35% of the population found in the entire country across from Goa to Sahyadri. Because kitko ami tradition je amche aha, how do we promote it as a tourism module? Will the government involve the stakeholders, work out a module? Ye je salt pen zata because if it is carried out properly, pisciculture can also be promoted, aquaculture can also be promoted, and agriculture can also be promoted. Meanwhile, Chief Minister Dr. Pramod Sawant assured that a policy would be implemented to protect traditional salt pans, with plans to declare them a heritage zone under the biodiversity site. फुडल्या 6 म्हयन्याच्या भितर हाजी पॉलिसी स्ट्रॉंगली आनी दुसरी गजाल आमी ती इट इज एन हेरिटेज बायोडायवर्सिटी सायट म्हणून आमी डिक्लेअर करता आनी वी वील हेरिटेज झोन अंडर द बायोडायवर्सिटी सायट हाजेर आमी डिक्लेअर करता म्हणजे इन फ्युचर गोंयांत आतां कशें आहा म्हणजे बोनवेल लेक आनी हे पळोवपाक लोक स्पेशली वता पळय त्या पद्दतीन डिक्लेअर करता अजून ऑल इंडिया लेवलाचेर कोणी हे डिक्लेअर करूं नासलें बट आमी करता ते आनी सो डॅट इन लॉंग रन तूं जशें म्हटलें की टुरिजम मिनिस्टर आतां आयला टुरिजम स्पेशल अट्रॅक्शन आसलेले लोक हांगासर वचपी तयार आसात वतात ओके तूं म्हटलें तशें स्पेशल बर्ड्स स्पेशली फॉर टू अट्रॅक्ट दॅट इज ऑल्सो वी आर रेडी म्हणून आनी तांकां फक्त आतां सपोर्ट कितें दिवपाचो हो सपोर्ट जो दिवपाचो पळय तांकांनी जे उरल्या तांचे तांकां राखून दवरपाक जाय आसा जाल्यार सपोर्ट दिवप गरजेचें आसा आतां पर्यंत फक्त एकूच म्हणजे ते ओल्ड गोवा हेल्थ बॉडी हेर ही एकूच कंपनी जी आहा पळय हे मीठ विकत घेता आनी ते पॅकींग आनी ब्रँडींग करून तांकां विकताले ओके थोड्या प्रमाणात घेताले बट तांकां सपोर्ट दिवपा खातीर एक सबसिडी बी आनी ते प्रिजर्व करून दवरतले म्हणून तांच्या खातीर की ते हांव आत्तां तुका सांगूं शकना की अमकेच देत बट वी वील डिसायड बट तुमकांय त्या मिटिंगेक हांव आफोवपा लायता स्पेशली दोगांयकू कारण आनी त्यानुसार तेजी पॉलिसी डिसायड करून म्हणजे येता त्या बजेटांनी हांव डिक्लेअर करता आनी फुडले फावटी आमी पॉलिसी जी आसा पळय ती पॉलिसी प्लेस करता आनी आतां उरल्या 9 जाणांनी आनी एक भितर 9-10 जाण येवचे आनी उरलेले सगळे आगर जे आसा पळय न्ही हे तेंच्यांनी कायमचे परमनंटली प्रिजर्व करचे हाज्या खातीर सरकाराचें ध्येय आनी उद्दिश्ट आसतलें. Vincent Rosario, Dylan Rodrigues, Manish Parab and Muzaf Sheikh for Goa 365.